पावलांक म्हज्या तूं पावलां मेळयशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता बगलेक म्हज्या तूं सावळी जावन रावशिगी कुडीक म्हज्या तूं उस्वास जावन रावशिगी उक्त्या मोळपांत्या तुज्या सत्काराक कमान गुंतला पावसान पावले ते शिंपडून फुलांचो सुवाद वांटला सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारांकी लजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता कुठल्या दिसासून ह्या कार्यालयातून जसा हे कार्य बऱ्या तरान दादा कृपा साहित्य म्हणून
प्रत्येक जावं काजार आमच्या आमी नजर सांगणार ताका कितें गरज आसा तें ताचे संदर्भात मार्गदर्शन आनी हर एक बऱ्या तरांचो तुका आदार थंयसर कार्य चलोवंक ताचेर सांगणार बऱ्या तरान ताणें कार्य चलोवंक ताका मोठी उजवाड दी म्हायती आनी सर कार्य बऱ्या तरान यशस्वी तरान करता तुजे आदार करपा सोसायटी आमच्या पास विभाग नाव पूजा मुरियमय आमच्या आवडीप्रमाणे सांभाळताय आज तो आमच्या सगळे राहून सगळ्या कार्यां बरें यशस्वी परत नमान बरे उपले सिंगिंग कुटी समता आसल्यान ते तुझो आणि सुद्धा इम्पॉर्ट शिंगे मुरिम बका आणि बता आणि तो आमच्या कार्यात नमान तुझे राजन गए तुझे ऋषि सरलता तशी Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Or would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die for the one you love? Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Would you swear that you'll always be mine? Or would you lie? Would you run and hide? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. सर्गींच्या बाप्पा आज प्रवीला अविनासंगी लग्न व्यसन एकवटून या घरात जाऊन बाहेर सरताना ताचेर तुझे आशीर्वाद घाल. लग्न व्यसनच्या तांकां तू राख आणि सांभाळ. तांच्या मुखल्या जिवितांत सुख संतोष आणि समाधान लाभ. तांणी आशिल्ले दोगांयनी संतोषभरीत कुटुंब बांदून तांकां फोव कर. आज जावं कसल्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल म्हणून मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समोरीपात आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पयस जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत तुझे सांगता श्री आमचे तू सदैव आणि सदैव पॉल तुझ्या खुशीचें जेजू Bapagan putrakan एक आमच्या बाप्पा एक नमान विवेकानंद बाप्पा घरच्या माव गती बेटे या आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सागर जाता तशी संवसारांत तुझे सांगता श्री आमचे तू सदैव आणि सदैव पॉल तुझ्या खुशीचें जेजू Bapagan putrakan putra Somya Deva Suyanto Boro Somya Deva Suyanto Boro Somya Deva Suyanto Boro Moga Parimita Sogoro Deva Solo Somya Sarvai Kali Wakartolo Maima Jesus, I love you. Jesus, I need you.
you're near. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. To whom can I go to? Where can I turn to? Other than to you, my Lord and Savior. I cling to your promises. No need any premises when you are in my heart. I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Hold on and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun, a new day.
Wipe your tears, take a breath. Lay your head on my chest. Let me hold you through the night. Yeah, the world can bring us down, but I still believe somehow it's all gonna be alright. Come what may, the highs, the lows. Well, this life will be hard, but you and me won't. When the waters rise and we face the fire, we'll rest in our foundation, hand in hand, on our knees, nothing between us, you, me, and Jesus. Oh, we'll have a few fights. Who's wrong and who's right? प्रवीणला जीवितांत संतोष दीस नोडारपर्यंत आमकां कळटा देवाच्या आत्म्यान स्विकार करून जस्ट म्हणलें नवें पुटांत तुमी आराम करतात ह्या संगत हांव फाटी वयता आसतना जस्ट नवें पुटांत तुमी रिपीट करतात जबाबदारी मेळटा आनी तुमचें नवें पुटांत कोवी सभेक मेळटा आसतना आयिल्ल्या दिसा लग्नाचो बेस लग्नाचो सकाळें तुमी घेत आसतना कोवी सभायक तुमचें थंय संतोष पावता ह्या दिसान आसलें ह्या सर्व कुटुंबाचे मोगाचे संतोष पावता आनी असो बरें मानता हे सगळ्या पवित्र रितीन भक्तीपणान वांटो घेवन आनी कितें तुमच्या आयच्या दिसा मागणी आसा सगळें ह्या क्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार जेसूक भेटोवन दी तुमकां मोगाचें आपवणें आनी मोगाचो स्वागत करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मुखार भावान आनी भयणीनो दादल्यान एकसुरें आसचें न्हय आनी ताका फावोती सांगातीन जावन देवान रचून आदाम आनी एवेचें कुटुंबा जिविताक देवान पयली बुन्याद घाली आनी आयच्या दिसा हांवें आनी प्रवीला तुमच्या जिवितांत एक नवें मिसांव काम एक कुटुंब जावन आरंभ करूंक देवान तुमकां आज ह्या आल्तारी बोवारी सांगाता हाडल्यान आनी आज तुमचे पासत आमी हर एकली मागता आसतना तुमचें खासरे जिवीत नंदन आनी सुखाचें जावन दी म्हणून आमची आशा जावन आसा आनी ह्या मिसाचें बलिदान फावो परी भेटोवच्याक आमच्या उणेपण आमी वळखून घेवया देवा लागचे बक्षाने आनी कृपा आमी मागया. हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगड्या मुसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसरून वायदन आनी परसरून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बाकी सदांच संभार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो ती सांगातीन दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत जावन सर मून जाती आनी अंतरळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें ताका मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक पावलें. मनशान सर्व जानवरांक, अंतरळाच्या सुकण्यांक आनी सर्व मून जातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा जावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडांचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारा जावन तिका हाडल्या. देखून दादलो आनी आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायले तयेक व्हरता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. समादेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून साधू सेवांचें तोंड दापयलें म्हूण आयकून फारीजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांचे मदले एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री नियमशास्त्रचो अतिवर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान
आणि सगळ्या तुझ्या मनात सर्वेस परसो तुझ्या देवाचो मोग कर. वस्तू अतिवर्थ आणि प्रथम उपादेश आणि दुसरोय ताचे सारको तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या 2 उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आणि प्रावाद्यांचे उतर बांदून आसात. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या हांवें प्राविल्ला आणि मोगाळ भावा भयणीनो 2 कुटुंबांचेनो आणि इश्टा मंत्रानो क्रिस्मस फेस्ताच्या हुमरार आमी आसा. देव मनीस जाल्ले वर्ते घडीत आमच्या जिवितांत एक महान घडी जावन आसा. देवान मनीस जावचें म्हळ्यार क्रिस्मस म्हळ्यार देव आमच्या घरा आमच्या मुस्तायकेर येता, आमचे सरको येता, आमच्या समाजांत रावूंक येता, आमच्या गतींत एक जावंक येता. हें जावन आसा क्रिस्मस फेस्त. देवान आमचे खातीर आमच्या घरा आमच्या मुस्तायकेर आमच्या गतींत आमच्या जिवितांत भागीदार जावंक येवचें. सदां लग्न म्हळ्यार अशेंच एक जोडे ते एकामेकाच्या गतींत एक जावंक येता. देखून मोगाच्या भाव भयणो लग्नाचें जिवीत एक उरतो सक्रामेंत आणि समाजेचो उरतो एक संस्कृतीचो वांटो मात न्ही जिविताचो वांटो, सगळ्या जिविताचो वांटो. लग्न जिवीत बरें जालें जाल्यार ताचे तितलो संतोश एका व्यक्तीक भोगूंक दुसरो ना. आनी कुटुंबा जिवीत बरें जालें जाल्यार ताच्या वर्तें दुसरें खंयचेंय ना. कित्याक कुटुंब बरें जालें समाज बरी जाता. देखून वर्त्या जबाबदारीच्या आपोवण्याक आज पाळो दिवन ही जोडी आसात. दुसऱ्या माणसाच्या वेळार घडल्ल्या गणितांचो उल्लेख करून एक पुस्तक जायतीं गणितां बरयता. तांचे पैकी एक गणित लग्नात जिविता विशांत. त्या एका सांजेर मुल्लार आनी इनगा नांवाची 2 जाणां एका इगर्जेंत लग्न जातात. आनी लग्न जावन तो संतोष वांटून घेवंक भायर येता म्हणटा आसतना दुसऱ्या माणूसचो वेळ तो सगळ्यांनी सोजेर आसले आनी सोजेर येवन मुल्लाराक कैद करतात. ताका खंय वेलो कितें घडलें हें सगळें इनगा कांय कळीत ना. आनी अशें दीस म्हयने वर्सां पाशार जालीं. 500 वर्सां गेलीं. हाच्या मदें कार्ल नांवाचो एकलो तरणाटो इनगा लागीं आयलो आनी म्हणलो इनगा हांव 12 वर्सां जावन तुका लग्न जायचें म्हूण आशेवन आसुल्लो. आतां जाल्यार हांव तयार आसा. कित्याक मुल्लार येदोळच तुका विसरून सोडला आसतलें. तो खंय आहा म्हूण तुका कळीत ना आनी ताका कितें जालां म्हूण तुका कळीत ना. देखून तो तुजे तान पयस जाता तो आनी फाटीं येवचो ना. हांव तुजे लागीं लग्न जाता. तेन्ना इनगा म्हणटा कार्ल म्हजें विस्वासपण हांवें मुल्लाराक बसयलां आनी तातूंत हांव फाटीं सरची ना. हांव विस्वासी रावतली. तो एक दीस येतलो. येना जाल्यार म्हजें विस्वासपण ताका बसयलां त्या विस्वासपणाक हांव ती रावतली. 6 वर्सां उपरांत मुल्लार फाटीं येता. ताणें चिंतून ताचे पतीन येदोळ ताका राखून आसतली म्हणून. आनी विचित्र मोगान ती सांगात आयली आनी त्या दिसा ते इनगाचें विस्वासपण वर्त्या संभ्रमाक कारण जालें. वय मोगाच्या भाव भयणो लग्नाचें जिवीत विस्वासपणाचें समर्पण आनी हें देवान कितल्या वर्त्या त्या देण्यान नेटयलां म्हळ्यार आमी जनावायच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें स्त्रियेक दादल्याच्या बोरये तावन रचलें म्हणून. दादल्याकय तावन रचलें, मातये तावन दोळी तावन रचलो
स्वास फुंकलो मनीस जालो आनी स्त्रियेक रसतना दादल्याच्या बरी येता हांव रसलें हाका एक अर्थ आसा परतो मिस्ते तातूंत आसा म्हणजे दादल्याक वांटे केले आपल्या व्यक्तित्वांत देखून एक दादलो देवाच्या रचनेंत व्यक्तित्वांत संपूर्ण न्ही एक स्त्री आपणा इतल्याक संपूर्ण न्ही ती अर्धी तांच्या व्यक्तित्वांत लग्न जिवितांत ती एक व्यक्तित्व घडोवंक प्रयत्न करतात आनी घडतात घडयचे दे कॉम्प्लिमेंट ईच अदर आनी अशें एक व्यक्तित्व देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमी दोगांय म्हाका एक जावन आसा तुमच्या व्यक्तित्वांत फुडें तुमी दोगां पूण तुमच्या चिंतपांत तुमच्या सैमांत तुमच्या व्यक्तित्वांत तुमी एक जावन आसात कित्याक एक व्यक्तित्व संपूर्ण आतां देखून पळय लग्नाचो शेवटूच टोटल वेलबिंग ऑफ बोथ द पार्टीज म्हणजे एकामेकाचें संपूर्ण बरेंपण एकामेकाचें बरेंपण आशेवचें एकामेकाच्या बरेपणा खातीर भेटोवन दिवचें आनी हातून आसा जिविताची खरी फुलफिलमेंट म्हणटात तृप्ती दादोसकाय एकामेकाक दिवचें कितें दिसय तुमी एकामेकाक तुमी दिसय तुमचें बरेंपण एकामेकाक तुमी दिसय तुमचें स्ट्रेंथ कितें आसा पळय तें एकामेकाक तुमी दिसय कित्याक एकामेकाक तुमची गरज आसा देखून तुमी लग्न जातात बेश्टे सकडी लग्न जाता म्हूण लग्न जायनात तुमकां कळीत आसा तुमकां एकामेकाची गरज आसा आनी ह्या खातीर तुमी आज ह्या आल्तारी समोर देवा मुखार तुमचें समर्पण करूंक आनी एकामेकाच्या अस्कतकायेंत आज एकामेकाचें बोळ जावंक तुमी वेतल्यात देखून आज तांव न्हू हांवें थंय कांय उणेंपण आसल्यार संतोश पाव ह्या खातीर तुजी गरज आसा प्रविला हांवें थंय कांय उणेंपण आसल्यार दुरसो नाका बी हॅपी सेलिब्रेट बिकॉज यू आर देर टू मेक इट कंप्लीट देखून एकामेका तुमी भरती करूंक जिवितांत भरती हाडूंक वेतात एकामेकाक खंयच्याच रितीन दुरसोंक न्ही या बरें काम आसा बरें जॉब आसा सोबीत आसा बरें कुटुंब आसा ह्या खातीर लग्न जावचें न्ही बगर एकामेकाक तुमची गरज आसा एकामेकाच्या समर्पणा खातीर एकामेकाच्या अस्कतक्यान बोळ जावचे खातीर आनी असं एक व्यक्तित्व एक कुटुंब घडोवन हाडच्या पासून तुमी लग्न जातात आनी भोव अपुरबायेचें वर्णन थंयसर बरये जावन रसले म्हळ्यार बरयो पळय काळजाक वेंगून आसात बरयो ना तर काळजाक रक्षण ना भद्रती ना तशें तुमी एकामेकाक काळजाक लागीं आसूंक जाय एकामेकाक वेंगून म्हणलें बरी तुमच्या मोगांत आसूंक जाय ह्या खातीर बरये जावन रसले म्हणलो ते उल्लेख आसा आनी आमी जनांव बरयो कशें रक्षण दितात तुमी एकामेकाक रक्षण दिवंक जाय काळजाक रक्षण दितात मोगांत तुमी एकामेकाक रक्षण दिवंक जाय जावं पुरो रक्षण कुडीक मातनी आत्म्याक चिंतपाक बोगणांक अरी एक खातीर तुमी एकामेकाक सांगून केल्ले बरी म्हळ्यार एकामेकाक तुमी आसात आदार दिवंक असल्या संबंधान स्पिरितान तुमी जिवंक जाय आनी अशें तुमचें लग्नाचें जिवीत एक साक्रामेंत जावन पळय देवाचें भोव अपुरबायेचें योजन हांवें तूं प्रविला तूं आविना खातीर देवान रचलां आनी एकामेकाक तुमी थाळ पडटात एकामेकाक तुमी धैर्य आनी आदार जावन आसात ह्या खातीर देवाच्या सत्रे मुखार आतां तुमी करची बसवणी ती भोव चड मोलादीक कित्याक ती साक्रामेंताच्या कृपेन भरलेली साक्रामेंत तुमी जोडटात साक्रामेंत म्हळ्यार कितें देवाचोच पवित्र वांटो देवाचेंच बोड देवाचोच आदार देवाचें धैर्य आनी देवाचो सांगत तुमकां आसा तुमच्या लग्ना जिवितांत देखून हें तुमी समजतात तुमच्या लग्ना जिवितांत देव तुमचे मदें आसा देखून तुमी दोगांनी बगर तेगां आसता कित्याक देव जावन आसा मोग ह्या मोगान तुमकां सांगात हाडलां देखून तो मोग खंयचो कुर्सार भेटयल्लो आगापे म्हणटा सॅक्रिफिशल लव एकामेकाक संपूर्ण रितीन दिवचो मोग जेजून दिता आसतना कितेंय आमचे तान फाटीं स्वारूंक ना ही गेव कंप्लिटली विदाउट एक्सपेक्टींग एनीथींग इन रिटर्न संपूर्ण रितीन आनी असल्या आगापे सॅक्रिफिशल लव असल्या सॅक्रिफिसान भरलेल्या मोगाक तुमी भेटवणी करतना देव तुमचेर साक्रामेंताची कृपा वळशी करता आनी मोग कितें म्हणून देवाच्या मोगान तुमी सागचल्यात देखून देवाचो मोग तुमच्या मोगान मिसलत आसतना तो मोग साक्रामेंताचो जाता तो मोग उंची जाता उंची वायना बरी संपूर्ण जाता
देखून असल्या देवाच्या मोगाक मिसलावन आसतो तुमचो मोग हें तुमी समजचय सक्रेमेंटांतलो मोग. आनी दुसरें मागणें नातल्लें हांवें सांगलां आनी परतून सांगता, मागणें नातल्लें जिवीत तें सांगता बाळवना. कित्याक 2 कुटुंबाची, 2 चिंतपाची, 2 कालेतीची, 2 सैबाची, 2 अंतस्ताची मनशांनी सांगता जियेचें म्हळ्यार तें मनशा वरवीं साध्य ना. तें देवाचें एक बेसांव. आनी अशें तुमी ह्या अत्याधुनीक संवसारार तुमी एक आदर्श लग्नाचें जियेचें तुमकां मागण्याची गरज आसा. कसलें तें मागणें? तुमी एकामेकाक सदांच खुरपे बरयत. बरी एका दिसा तुमी एकामेकाक देवाची मुखां म्हणा. देखून तुमी मागता आसतना खंडीत जावन तुमचें लग्नाचें जिवीत तें चड आनी चड बरें आदर्श परमळीत जातलें. सदांच तुमी एकामेकाक सांगता आसतल्यात. कित्याक मागणें सांगता दवरता तुमकां. मागण्यांत एक विशेश सकत आसा, तुमचो मोग बेडशेनांतलें बरें पळयता. मागणें देखून हांवें खंय गेल्यार सांगचें, मागणें म्हळ्यार तुमच्या मोगाचें उजो. तें तुमचो मोग बेडशेनांतलें बरें पळयता, सदांच फ्रेश दवरता. देखून मागणें तुमच्या जिवितांत एक मागण्याचें जोडें डायवर्साक गेल्लें ना उडास दवरया. खंयचेंय तुमी पळया. आतां थोडी डायवर्स आतां मस्त आमच्या क्रिस्तांव समाजीन मस्त आसा, डायवर्स मस्त आसात. कित्याक काजर म्हळ्यार एका दिसाचो 8 आनी डंबर 8 जाला. देखून हायेस्ट आमच्या मांगलो दियेसीजेन. आनी क्रिस्तांवांचे आदले फावटी म्हाका म्हजो एक फादराप सांगाती म्हणटा, हांगा कोर्तीन तो काम करता लॉयर, चड डायवर्स क्रिस्तांवचे खंय. चड डायवर्साचे क्रिस्तांव म्हणटा परच्या पोर एक 70 वर्सांचो तरणाटो आनी 68 वर्सांची तरणाटी डायवर्सा एप्लाय केला म्हणून. पळय हायेस्ट. कित्याक आमी लग्ना जिविताच्या घडणाराक भायर घाला. मागीर खंय गेल्यार लग्ना जिवीत पाड जाल्यार रिपेर करूंक कोणी ना. देवानंतर रिपेरी करची. ताणें घडयल्लें ताका मात्र गोत्ता आसा खंय रिपेरी करचें म्हणून. देखून देवा लागीं वेचें. मागण्यांत तुमचे समस्ये कश्ट देवा लागीं सांगा. कित्याक वो सक्रामेंत देवान बसवणी केल्या तुमकां. आज बसवणी करता देव. ताचे मुखार तुमी बसवणी करतात. देव तुमच्या जिवितांत आदार दिता तुमकां. खंयचे समस्या फूड करूंक तो तुमच्या जिवितांत आसा. देखून एकामेका आसतना तुमी कुरपेचें देणें जायचंय, एकामेका कुरपा जायचंय, एकामेका बोळ जायचंय, एकामेका पवित्रपणाक कारण जायचें, एकामेका एक संतोश बरी जिणेक कारण जायचें. केदींकच लग्ना जिवितांत तुमी आशेव नजो दूख एकामेका दूख दिवं नजो. कित्याक दूख दिवचें म्हळ्यार एका रितीन हांव लग्न जिवीत जियोंक तयार ना. इगो म्हणटात पळय, इगो म्हजें आपणेपण सोडूंक तयार ना. तें काजर न्ही. तें काजर न्ही. आपणेपण सोडचें आनी पतीनेन न्हेसचें, पतीनेन पतीक न्हेसचें. एक आपणेपण त्याग करचें. आज मस्त काजरांत उरतात इगो. तूं व्हडलो जाल्यार हांवें व्हडली, तुका सांबाळ जाल्यार म्हाकाय सांबाळ आसा, तूं इंडिविज्युअल जिवंक शकता जाल्यार हांवें शकता. तुजें कुटां मोडलें जाल्यार म्हजेंय कुटां मोडलें. पळय तसलें चिंता पुराय सोडून आज तें पुराय लग्नाची भितर गरज ना. मगर एकच गरज तुमच्या मोगाचें संपूर्ण समर्पण आनी तुमचो निश्चय. आज तुमी एकामेकाच्या अस्कतकायेंत, एकामेकाच्या उणेपणांत, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुमी विस्वासी रावतल्यात मोरा पर्यंत. आनी हें समर्पण फाटी पळय नासतना जियेतल्यात तेन्ना देवाची विशेष कृपा. कित्याक देवाच्या मोगाचें घर आसा जाल्यार तें कुटाम. देखून देव कुटुंबांत जल्मलो आनी देवाची मोगाची मनियारी आसात जाल्यार ती व्हंकल न्हवरो आवय बापाय. कित्याक देखून आवय बापायचो पूत जावन जेजू जल्मलो, देव जल्मलो. नंतर खंय टेंपलांत ताका जल्म घेवत आसलें, पूण कुटुंबांत आवय बापायच्या हातीं देव मनीस जालो. तर ह्या उरत्या आपोवण्यांत देवा थंय तुमचें समर्पण करात. केदाळे तुमी एकामेकाक मोलादीक जावन आसतल्यात, जावन आसात, जावन उरतल्यात. आज तुमची केल्ली बसवणी जिणेच्या आखेर पर्यंत तुमी करात. ही बसवणी कसली जायचे? वज्राची जायचे, वज्राची. ते वज्र खंय दवरल्यार मागीर पाड जायना. लोंकडाची जावं नजो. भायर गेल्ल्या फाटा माती खाता, वारें लागल्या फाटा कुंबू जाता.
देखून आज तुमची बसवणी वज्रान तुमकां ओप काडले तसले जायचे आनी असो जाल्यार एक वेल्डिंगाक एक कडेन तशेंच घडलें खंय एकल्याचें हांवें सांगलां एकल्याची खाजर इन्विटेशनां प्रिंट जाली प्रिंट जाता आसतना सगळ्यांनी वांटून जाल्यात मागीर ताका कळलें तें वेड्डींग आसले कडेन वेल्डिंग जालां गेलो खंय पाद्र्या पाडे आनी आमचें इन्विटेशनां सूख जाल्या व्हडली सूख जाल्या कळ्ळें वेड्डींग आसलें वेल्डिंग म्हूण जालां विगार म्हणाले तेंत करेक्ट तुमचें खाजर आपलें तें वेड्डींग वेल्डिंग तें मागीर तें एक जावचें तें मागीर तुटोंक ना देखून आज तुमचें वेल्डिंग हांगासर जाता आसतना वज्राच्या त्या लेपान तुमी तें करा समर्पण खंडीत एकामेका तुमी परजळची मोलादीक मोतयां जातल्यात आनी एकामेका सोंडे नाकात आदार जाया मोगान एकामेका लागीं सरा ह्या खातीर त्रिएक देवाती तुमचें समर्पण आतां ह्या आल्तारी मुखार करात आमेन. पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थेर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी पडटा आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. हांवें आनी प्रविल्ला कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. होय हांव आयला. होय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. होय हांव तयार आसा. होय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक पट सोडून तुमी खुशी देखून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांवें तुका प्रविल्ला म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रविल्ला तुका हांवें म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. प्रविल्ला म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. हांवें म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुमकां दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटपणाचें राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवन पाप साहेबांक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. तुमची जबाब मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांचें मागणें आयक. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांचें मागणें आयक. हांवें आनी प्रविल्ला मदलो लग्न बांदतीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून आनी त्या पवित्र मोगाचे घडचणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. ओकले न्हवऱ्याच्या कुटुंबाक
तुज्या बेसावांनी भर. एकामेका सांगात दिवन कश्ट वरान सांगात जियेवन तांची कुटुंबां आदर्श कुटुंबां जावं दीत म्हूण मागता. आवीन आनी प्रविल्ला स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळून दी आनी गुणेस्त भुरग्याची आवय बापूय जावन फोलोवन दीत म्हूण मागता. सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मोगाची आनी आपणाक विसरून पेलांचो मोग करतरी परजळीत देख जावं म्हूण मागता. होकल्या नवऱ्याच्या दोनी कुटुंबांच्या अंतरलेल्या संद्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तांकां सासणीक सूख लाभय म्हूण मागता. एक कडी बरं आमचेच वैयक्तीक गरजां पासत ह्या वेळार आमी मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी उसालेली मागणी तूं दयेन आयक आनी आमच्या मागण्याक तुजे कुशे प्रमाणे तूं प्रतिफल लाभय. मागता आमी आवीन आनी प्रविला पासत जे कितें तांचे काळजाचे आत्रेक आसात तांचे तुजे आशिर्वाद घाल आनी ते संपूर्ण एक पावय. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता क्रिस्ता मरिफात. आमेन. बहिणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र विचारतवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. भोव मोगाळ बाबा, तुवेंच लग्ना बेसाक थरायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मितमे नासलेल्या मोगाचे बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसांत तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. बापा, खरंच पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हिंदने पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट भरून ससूंक वेच्या आदी ताणें गुंडो घेतलो, तुका दिनवासन तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरे जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartas good purgatoria. Sumya Jesu, tujhe mara, ame samarata. Tujhe mora, jeevan ko, ame vargata. Tuja evya, Sumya Jesu, ame बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी हे सदवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Tias Jesu vorbe, Tias Jesu sagata, Tias Jesu dai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्या भाव बहिणीनो क्रिस्त सभे या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपले साकारणेचेर आपले खूब कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां तांणी ह्या पवित्र संबंधांत एकवट आयल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा कांयच नासल्यांतले तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय सगळे सृश्टेचो आरंभ मांडून हाडटास मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदेंस वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांय पगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून वचो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान आविल आनी प्रविला एकवटतात आनी अशें आरंभतावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकांतले केस्तेन ह्या बुर्तेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां हे तुजे आवीन आनी प्रविला चेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती आत्रेकता मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकांत्या त्या अस्त्र्याची देख घेवन ती सदां चलो तिचो पती आवेल ताचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समासर्क संगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं तिका तो फवत्या मनान लेखो आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं वावरतात ती रावो तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगातींत विश्वासी रावो.
शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिव जावन ती भुरग्यां बळांनी सुफोड आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शकी आशिल्ले उतर प्रायेक पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या संगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गींचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. सर्गेंच्या बापा जन्वायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. हांवें आनी प्रविल्ला आमच्या भाव आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकवटायलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान दादोशी केल्याय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची तकली बघाव्या. आमचो सर्गेचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळो तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियो. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींत संपलेल्यांक तुमी फावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याची सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो.
आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्तांचेर सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाच्या हावीन आनी प्रवीणला कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तुमकां आमी परबी पाठयता. तुमी सुरू केल्लें अपुर्बायेचें लग्ना जिविताचें मेट मरा पर्यंत सांगाता रावंक फगेवन सोडवणदार तुमकां आशिर्वादांनी बरो. प्रवीणला तूं खाटी पडला फिरगेजेता आयलाय. तुका आमच्या अपुर्बायेच्या उजवाडाच्या वाऱ्याच्या तेरेबेल फिरगजेक आमी स्वागत म्हणटा. ताका आमी क्लाप दिया गे. वेलकम. भगेवन सोडवणदाराक समर्पिल्ली फिरगज तुज्या जिवितांत खंडी जावन भगेवन सोडवणदाराचीं आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाक मेळटलीं. ह्या संदर्भार तुमकां ल्हान केल्ली तुमची आवय बापाय आसात. तुमचो मोग केल्ली तांकांय आमी परबी पाठयता. देवाची विशेश कृपा ह्या दोनाय कुटुंबाक दिवनी म्हणून आमची आशा आनी आमचें मागणें. परतान तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स. गॉड ब्लेस यू. आमच्या दुस्मनांतले पापाचे अंताचे पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसांत. काळजा ही तीरांची मोग आफसांत संगाता मिसळल्या अकेत पर्यंत. देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक. मोवाळ परमळ उतर